नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. नवे मोड्डी तिळामोळच्या लोकांचो बेकायदेशीर बांदकाम प्रकल्पाक विरोध. साधारण 70 घरांच्या रस्त्याचो प्रश्न घेऊन लोकांनी केला आंदोलन सुरू आणि शेर्डे ग्रामपंचायती आड खर उक्तायला निषेध. 14 दिसांची विधानसभा 7 दिसांनी बंद केल्या उपरांत काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी म्हटले, विधानसभेत जाल्ल्या भाशणाचेर आमच्या आमदारांनी सरकाराक काडलो घाम, म्हणून विधानसभा 7 दिसांनी सोंपयली. साळ न्हंयेत उदकाच्या हायसिंथाचो प्रसार जाल्ल्यान दर वर्सा हे नितळ करपाची गरज ना जाल्यार ताचो परिणाम नुस्तेमारी समाज आनी पर्यटनाचेर जाता. हाचेर उपाय काडपाक पंचायतीचे जिल्लो अधिकाऱ्याक पत्र. आणि आता खबरो विस्तारान. नवे मोड्डी तिळामोळच्या लोकांनी बेकायदेशीर बांदकामाक लागून तांच्या घराकडे वचपी रस्तो आडायलो असो आरोप करून शेर्डे ग्रामपंचायती आड खर निषेध उक्तायला. पंचायत बांदकामा खातीर परवानगी नूतनीकरण करपाचो यत्न करता असो दावो गांवकारांनी केला, जाका लागून थळाव्या लोकां मदीं राग आनीक वाडला. नूतनीकरणाची प्रक्रिया बेगोबेग थांबवची आनी रस्त्याचो येरादारीचो योग्य प्रवाह सुरू करचो अशी मागणी तांणी केल्या. जो पर्यंत हो प्रकल्प रद्द करिना तो पर्यंत आमी संप फाटी घेवचे ना असो इशारो लोकांनी दिला. आनी नवी मोड्डी हो वाडाक सर्वे नंबर 25/13 शिरवय ह्या वाडान एक कमर्शियल काम रेजिडेंशियल एक बिल्डींग येता आनी ही बिल्डींग येवन आमचे जे पारंपारीक रोड आसले ते ह्या बिल्डिंगेचे FARाक यूज केल्ले आसात आनी ह्योय तर बिल्डिंगेचो FARांतल्यान हो प्लॉट तरी डिमार्केट करून पळयलो जाल्यार जे रस्ते आज आसात ते ह्या बिल्डिंगेचे जावन आसात आनी ह्या बिल्डिंगेचे तर हे रस्ते जाले जाल्यार आमच्या सकयल्या सर्वे नंबर 25/13 तांकां रोड म्हणतो ना आनी हितून कमीत कमी 40 मायज घरां आसात आनी ही ओन घरां त्यांनी लँड घेवन ह्या भाटकारा कडेन त्यांनी तेजी सेल्डीड बी आसात. ह्या लोकांक हो रोड तरी एज पर द प्लॅना प्रमाणे उरलो जाल्यार तांकां रोड आसपाना, रोड ब्लॉक जाता. रोड म्हणल्यार तांकां रोड आसपाना कायद्याचो. ताका लागून आमची एक उल्लेख आसा शेल्डे पंचायतीच्या सरपंचाक सेक्रेटरीक ह्या लोकांनी 4 कंप्लेनी दिल्ले आसात आनी 2 आतां बॉडी मिटींग जाल्ले आसात. ह्या दोनूय बॉडी मिटींगेक तेंचो कोणाकय बिल्डराक लायसन्स दी म्हणून जालें ना, तरी आसतना ताका टेक्निकल क्लियरन्स हाडले उपरांत ते आतां दिवपाच्या वाटेर आसात हें आमी आयकल्लें आसा. आनी अशें सेक्रेटरीन आतां सकाळीं म्हणलां की तेंचे लायसन्स कायद्या प्रमाणे डीम टू टेक्निकल क्लियरन्स येयल्ले उपरांत 15 दीस जाल्यात. ताका लागून ते डीम जाता आनी ते लायसन्स दिवपाकूच पडटा. आमचो खर विरोध आसा म्हजो, कित्याक दोनूय मिटींगेक हांवें ऑब्जेक्शन दिल्लें आसा आनी दोनूय मिटींगेक हांवें आनी दिप्तीन आनी हेरूय मेंबरांनी कोणी दी म्हणना. जरी तर कोण दी म्हणटा ताणें उगडीपणी सांगचें दी म्हणून, पूण अजूनय पासून हेजेर विरोध आसा बॉडी मिटींगेक. अशें हेका लागून हांव सरपंचाला मागतां, जें कितें मिटींगेक थारता ते निर्णय तुवें घेवचो. वाड्याच्या लोकां लागीं जे कितें त्यांनी बरोवन दिल्लें आसा तेंय तपासून पळोवचें आनी जो प्लॉट तांणी हे बिल्डिंगेक दाखयल्लो आसा तो व्हेरीफाय करून डिमार्केट करून आनी तेजे उपरांत पब्लिकाचो रोस आसा वो ना हें पळोवन निर्णय घेवचो म्हूण मागता. जे परी हो निर्णय जायना ते मेरेन हांवें आतां थारायलां 11 की हांव हिंगा कंटिन्यू हिंगा बसतलों पंचायतीच्या मुखार जेन्ना पासून आमच्या नवी मोड्डीच्या लोकांक आनी सर्वे नंबर 25/13 शिरवय हे विलेजीच्या लोकांक न्याय मेळ पासून आमी नॉन स्टॉप हांगा बसतले आनी जेन्ना पासून आमकां न्याय मेळना ते मेरेन आमचो हे स्ट्रायक चालू उरतलो. गेली 7 वर्सां जाली ह्या रस्त्या खातीर आमी झगडटात. पंचायत कांय करिना, कांय विचारिना. आमचो आमदार सांगता पळोवया. आमची 70 घरां आसात आनी आमकां रस्तो ना. सगळें केलें, ह्या सरकाराक रस्त्यार येयल्या शिवाय कळना म्हणून आमी रस्त्यार देंवल्यात. ही पंचायत जावन आसा BJP सपोर्टेड पंचायत आनी ताका काबरान सपोर्ट करता. सो हे पंचायत तरी आमकां ही पंचायत कितें आहा, हे लोकां बसवत ना जाल्यार कितें आहा. आमी सगळे कंप्लेंट आतां 7 वर्सां जाली आमी ह्या रोडाक लागून झगडटाय. आमी हें झगडपाचें, आमी बिल्डराक काय म्हणा कित्याक पंचायत इज एंटरटेनिंग द बिल्डर. इफ ह्या कंप्लेंट तरी पंचायतीक आतां पंचायतीन बिल्डराक विचारपाचें तांगे रोड हुंयगा म्हणून. आज पासून म्हाका दिसना पंचायतीन चाल म्हणून.
पोर हांवें तुगेल्या न्यूजाचेर चोयल्लो सरपंचा हो इश्यूय खबर ना अजून सारको कितें होगोत आमदारा इतले इंटरव्यून जावपा जाय न्हू नाजाल्यार बीजेपी ही पंचायत आसून कितें फायदो ना जाल्यार आमी आमदारा फुल्ली हेका रिस्पॉन्सिबल कोताय कित्याक एटलिस्ट तो तरी ना जाल्यार आमकां हो न्याय दिवचो कित्याक आमदारान ही आमकां हे इश्यू दुसरी हांवें चोयले कोतान आतां रिसंटली फातोर्डाचो आमदार विजय सरदेसाय तेणी तेगेले हेतून कॉन्स्टिट्युएन्सी एक प्रोजेक्ट येतालो बीग लोक गेलो तेण म्हणलें लोकांक तरी नाका आमकां नाका पूण आमी कुडचड्याच्या गांवांत कितें जाता तें कांय कोण आमी 7 वर्सां जालीं आनी कंटिन्युअसली आमदाराक फॉलोअप करीताय पूण आजून आमदारान आमकां एश्युरन्स दिल ना तुमकां लोकांक तरी नाका जाल्यार नाक म्हणून ओगी रावता ओगी सायलन्स ओन्ली ओगी रावता चोया करया हेंच उतर आमदाराचें पूण हे उतरां आमी कितें सोजमावपाचें फकत लोक त्रास काडटा आमदार आपणाक कितें करपा तें कोता पंचायत आपणाक कितें करपा तें कोता बिल्डर आपणाक कितें करपा जाता लोक अशी रस्त्यार येवपाचे म्हाका दिसता ह्या सरकारा हो हे पंचायती दिसता हे स्ट्रायक कोल शिवार कांय कळना आनी आमी आमकां जात ते भाशेन कोर्टान गेले सगळी केले हो मॅटर कोर्टान आसून पासून तरी आमकां न्याय मेळना आमकां खबर ना कोणा बरें वचपा तें ताका लागून आमी पंचा सांगलां तूं तरी तुगली पंचायत तरी आनी हो बीजेपी सपोर्टेड पंच काब्राला गेलो इतलो पासून आमकां एक सांगलें तूं तर तुगेलो आमदार तुका तर सपोर्ट करना जाल्यार हो इश्यू कितें जातलो आनी आमचे पासून कितें जातलें तेका सांगलां तो तेणा निर्णय गेले हांव शाबास कितें तेका तेण तो हो इश्यू जावपा पासून हिंगा रावतलो म्हूण सांगलां सो आमी फकत आमदारा इतलें मागताय प्लीज ह्या आमच्या ह्या लोकांक 70 हाऊसेस रजिस्टर्ड हाऊसेस देर आर मोर देन 70 हाऊसेस देर इज नो रोड टू गो सो आमदारान हेजेर मातशें लक्ष घालचें आनी आमकां न्याय दिवचो म्हळ्यार तुमी सदां बसता हांगा रस्तो जे पर्यंत आमकां आमचे रोड मेळना ते पर्यंत आमी ना बसतली सो पंचायत कितें सांगता पंचायत आमकां काय सांगना थंय रस्तो आसलो तुमगे पयलीं पयलींच्यान आमगे ही 500 वर्सां पयलीं खबर 500 वर्सां पयलीं खबर आतां आमगे पिळगा 7-8 पिळगा सुमार येवन गेल्यो पूण आमगे गांवांत बेश्टी वाट आहल्यो चलोन वचपाक वाट आहल्यो जे बिल्डींग काडटा न्हू ते थिंगा मेन वाट आहलोली सारकी वचपाची त्यो आतां आमगेल्यो त्यो बिल्डींग काड म्हणून बिल्डींग काडटा म्हणून सगळे ब्लॉक जाला आख्खे फूल आतां तुमगे घर आहा थंय सगळ्यांनी पयलीं कांय खबर नासली आमकां त्यो खबर नासतना भाटकारागे बुड्डो मारलो तेणी आख्खे भानाबश केल्यो सामके गरीब लोकांक आमकां नॉन हालो लोकांक फुटयले आनी कायशाकाय मेजून दिले आनी कायशाकाय आमी पेपर करपा लायले वाट खंयच्यान आहा रस्तो खंयच्यान आहा तेन्ना आमकां दाखोवना आनी आमकां तें कांय कळोंक ना आमकां शिकप ना आमी एक नेणारीशी आनी जाणार आसलो तेंच्यांनी आमकां फटयनी आनी ते आमकां आमगे घर म्हणाका आनी कितें म्हणाका ते आमी आपल्यागे प्लांटाचेर दाखयनी आमी कितें म्हणटा भाटकरांनी पासून भाटकरागे मुद्दमान पासून मेजीत आसून कितें दाखोवपाचें उमके आडीचे वाट आहा उमके आडीचे रस्तो आहा उमके आडी ह्या घरा रस्तो तेणी अशें म्हूण आमकां सांगपाक आहलें आमी सांगनासलें आमकां कांय कळना आहलें आमकां ती बिल्डींग काडून आमी तेणी ज्या सगळ्या लोकांनी हें केलें आपल्यागे घर नांवार करून गेली आनी हांवें म्हगे घर नांवार करूं ना लोकांगे सगळ्यांगे जाण 10 वर्सांनी हांवें कितून तेंपान अशें हांवें म्हगे घर मागीर म्हगे जाय लोकांनी आमी नांवार गेले म्हूण आमकां तें कांय सांगना भाटकारागे मुद्दमान भाटकार मेलो भाटकारान पयलीं लोकांक सांगलो खंय आमगे हे मुणकारां बगर कोणाकूय न्हू अशें म्हूण पूण तेदोन आमगे लोकांक पयलीं लोकांक कांय कळना न्हू ती भाटकाराकडच्यान एक सायन घेवपाक भाटकार मेलो भाटकारागे चोल मेलो आनी भाटकारागे एक चेड आहा तो अमेरिका आहा काय पुर्तुगाल आहा ते आमकां कांय खबर ना हे भाटकारागे चेडवा गेलो चेडो नातू चलयता हें सगळें नातवांनी आमकां सायन घेवन सगळें नांवार करून तेणी पयशे घेवन खायले तो रस्तो दिना म्हण तुमकां आतां रस्तो म्हण तो आमगे हेजेर ना न्हू प्लांटाचेर बिल्डींग येवन दाखयता पब्लीक म्हूण दाखयना न्हू आम कितें म्हणटा तुगे बिल्डींग काडीच आमच्यान बिल्डींग गरीब लोकांच्यान बिल्डींग तुगेली कोर्टान चोचोवं जायना जाल्यार तुगे ती बिल्डींग आमगे रस्तो आमकां दी आनी ती बिल्डींग तुगे काडीच आतां आमच्यान ती बिल्डींग चलोवपाक जायना कोर्टान कोर्ट केसो तर आमी म्हणनाय न्हू सदां म्हूण आहा आनी कोर्टान गेलो परत अशें गुवान सुद्दां गेले म्हूण फायदा म्हणून 14 दिसांची विधानसभा 7 दिसांनी बंद केल्या उपरांत काँग्रेसीन पत्रकार परिशद घेवन विधानसभेत जाल्ल्या भाशणाचेर आमच्या आमदारांनी सरकाराक घाम काडलो अशें सुनील कवठणकार आनी तुलियो डिसोजान उलयलें भाजपा सरकारान फोंड्याचे वेंचणुकेच्या आचारसंहितेचे बंधनांक लागून ही विधानसभा 7 दिसांनी सोंपयली
विधानसभेच्या मुद्द्यावर उलयताना सांगलें की आमच्या आमदारांनी प्रत्येक मुद्द्यार सखोल प्रश्नाचे बडीमार करून सरकाराक धारेर धरून घाम काडलो. त्या खातीर ह्या बायपोल निवडणुकीचे निमित्त धरून अचकीत विधानसभा सोंपयली. उरलेले म्हत्वाचे 39A हाचेर चर्चा करून हे कलमाचेर बंदी हाडटले म्हणून विधानसभा सोंपयली अशें सुनील कवठणकर हांणी सांगलें. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें जें सेशन जालें काल एब्रप्टली जें सेशन कर्टेल केलें गव्हर्मेंटान, तें सेशन ओरिजिनली 14 दिसाचें सेशन आसलें आनी तें सेशन BJPन 7 दिसांनीच कर्टेल केलें. जाल्यार आमचे काँग्रेसीचे दोनूय आमदार लेड बाय आवर लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमांव एंड बोथ आवर MLAs एडवोकेट कार्लोस फरेरा एंड आल्टॉन डिकस्टा, तांचे परफॉर्मन्स ह्या सेशनाक वॉज very good. They raised several issues of public importance. लोकांचे गरजेचे लोकांचे हित राखपाचे अशे विशय तांच्यांनी ह्या सेशनान रेज केले आनी आनिकूय विशय जे आसले ते येता त्या दिसांनी जे सेशन जर कंटिन्यू जाल्ले जे कायद्या प्रमाणे कंटिन्यू जावपाक जाय आसले ते विशय रेज करपाचे आसले. तातूंत कॉन्ट्रॅक्च्युअल वर्कर्स सेवरल डिपार्टमेंट्सांनी तांचो जो इशू कंटिन्यूअस चालू आसा, तांकां एश्युरन्स मेळत आसा, तो विशय घेवपाचे आसले. फार्मर्साचे वेलफेराचो विशय घेवपाचे आसले. पर्सन वीथ डिजेबिलिटीजाचो विशय घेवपाचे आसले. आनी एंटी पीपल जे प्रोजेक्ट्स ते सरकारान हाडल्या ते भरपूर विशय हे येता ते सेशनान रेज जावपाचे आसले. आमचे आमदारांनी पॉयंट टू पॉयंट मुद्द्याक धरून वेगवेगळे विशय काडले थ्रू LAQs, लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली क्वेश्चन्स, थ्रू 0 hour कॉलिंग अटेन्शन्स, आणि they put the government on complete back foot and on the mat. And when the government sensed that they are getting totally exposed on their wrongdoings, on their failures, this government illegally and curtailed the assembly session and deprived the people of Goa the benefits that the people of Goa would have got if this session had to continue. कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आसा वेगवेगळी बिलां इंट्रोड्यूस जावपाची आसली. ते बिलान सगळ्यान इम्पॉर्टंट म्हणल्यार 39A रद्द करपाचे मूव आसलो आनी हे जर 39A इंट्रोड्यूस बील जावन ते रद्द जाल्ले जाल्यार लूटमार जी ह्या सरकारान चलयल्या ताका ब्रेक लागतलो आसलो. त्या खातीर हे निमित्त तांच्यांनी केलें आनी सेशन इल्लिगली कर्टेल केलें. आतां BJP गव्हर्मेंटान प्रिटेक्स्ट दिलो की कोड ऑफ कंडक्ट आसल्या कारणान पोंडा बाय इलेक्शना खातीर ते सेशन कर्टेल करता म्हणून. पण म्हाका सांगपाक सोदता महाराष्ट्रान BJPचेच सरकार आसा, महाराष्ट्रानूय चालू आसा सेशन, थंय बाय इलेक्शन आसा, थंय कर्टेल करूंक ना. दुसरें आमचें नेबरींग राज्य कर्नाटका, थंय काँग्रेसीचें सरकार आसा, थंय बाय इलेक्शन आसा आनी थंय सेशन चालू आसा, तें कर्टेल करूंक ना. जाल्यार आज BJPचो एरोगन्स ऑफ पावर तांकां कितें जाला तो आमी कालच्या दिसा पळयला. तांच्यांनी कशी डेमोक्रेसी आनी संविधान पांयां आपल्याक घालून आपल्याक जाय ते पद्दतीन ते फुडें वचपाक सोदता. आनी जे बजट तांच्यांनी पास केलें विदावट टेकिंग वोट ऑन अकावंट, ताजे वयल्यान हे बजट तांच्यांनी पास केलां इज अ टोटली इल्लिगल प्रोसिजर. कित्याक तांच्यांनी आमच्या MLAंक आनी सगळ्या ऑपोजिशन MLAंक तांचो जो रायट आसता ऑफ मुवींग कट मोशन्स टू द डिमांड्स ऑफ वेरियस डिपार्टमेंट्स तो तांणी डिनाय केलो. सेकंडली MLA कशें क्वेश्चन करतले ऑन द रेकलस स्पेंडींग दॅट दीस गव्हर्मेंट इज डुईंग ऑन प्रोजेक्ट्स दॅट आर अनवॉन्टेड बाय पीपल ऑफ गोवा. LOP तशेंच आमचे 2 आमदार आसा, तांणी वेगवेगळे विशय एसेंब्लीन मांडून म्हाका दिसता लोकांचे विशय ते आशिल्ले आनी तांची उतरां लोक दोळ्यांनी तेल घालता तशें घालून राविल्ले सरकाराचे हेजेर कितें पॉलिसी जावं सरकाराचें उत्तर कितें दितलें तें. पूण हें म्हाका दिसता ताणें बरे भशेन उल्लेख करून तुमकां सांगलें की सरकाराक म्हाका दिसता तेज्यो जापो नाशिल्ल्यो आनी द इजी वे आउट वॉज टू ओनली एब्रप्टली कर्टेल द सेशन. आतां 2 तुमच्या मुखार लोकां मुखार हांव एक आमचो ऑफिशियल आतां बजेट जें मांडलेलें ऑन द फर्स्ट फ्रायडे जे असेंब्ली सेशन चालू जाला
तेन्ना आमचो ऑफिशियल ताचेर रिएक्शन म्हाका दिसता तितले ठामपणीन आमी दिवंक पावले ना. सो पयले सुवातेर लोकांक सांगूंक सोदता की 2,826 कोटी रुपया 2,826 कोटी रुपया इज द प्रोजेक्टेड बजेटरी डेफिसीट. बजेटरी डेफिसीट इज गोईंग टू फिस्कल डेफिसीट पळय आसा 25-26 तो 2,826 कोटी रुपया. आतां दोन वस्तू आसा हेचेर कित्याक सांगूंक सोदता ते. एक, जो 30,000 वयर आमचो हें पळय आसा लोन सरकारान काडला, हें सरकार चलोवपाक जवळ जवळ 2 लाखाच्या वयर एका गोंयकाराचेर हो लोन तेंच्या तकलेर आसा. साळ न्हंयेत उदकाच्या हायसिंथाचो प्रसार जाल्ल्यान दर वर्सा हे तण न्हंय आडयता आनी पावसाच्या दिसांनी ते अरबी दर्यांत व्हांवता. ताचो परिणाम नुस्तेमारी समाज आनी पर्यटनाचेर जाता अशें कावेलोसीच्या पंचायतीन दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकाऱ्याक पत्र बरयलें. हाचेर बेगीन उपाय काडचो अशेंय मागलां. फाटल्या वर्सा अशें जाल्ल्या कारणान ह्या वर्सा अशें घडचें न्हय ह्या खातीर पयलींच जिल्लो अधिकाऱ्याक कळयलां, कारण हाचो परिणाम सबंद नुस्तेकार भावांक जाता. आयकात. एवरी मान्सून हे वॉटर हायसिन म्हणले आमचे एक भाशेचे एक ते झाड जे तुगेले न्हंयत जाता आनी रिवर्साला आनी इट इज फ्रॉम मुंगूळ ऑल द वे डावन टू बेनावली. आनी तें जावप कितें, तें जावप तुगेले बॅक्टेरियाचेर. इट इज बिकॉज ऑफ द वेस्ट, इट इज बिकॉज ऑफ द सिवरेज. आनी सिवरेज मेळ्ळें जाल्यार ते आनी चड वाडटा. आनी ऑल दीस इयर्स लास्ट इयर जेन्ना आमकां कावेलोसी लास्ट पावस पडटा हे सगळे वॉटर हायसिन फर्स्ट पावसाचेर जेन्ना न्हंयच उदक वता तेजे मूळ सुट्टा आनी मूळ ते सुटले म्हणटकीर ते आख्खे फ्लो जावन लो टायडाचेर ते आमचे न्हंयच्यान सावन मोबरार बेतलांसून ते आमचे एडे शुंवता. लास्ट इयर वन ऑफ द वर्स्ट टायम आय हॅड अ टफ टायम. ह्या सगळ्या नुस्त्याक मेळ्ळें. मागीर ताचो वास जातालो शेडो. हांवें ते ट्युरिझम डायरेक्टराक हेल्प मागोन आमी बिचीचेर इतले ते साफ केल्ले. आमचो कोस्टल बेल्ट हे ट्युरिझमाक बरें न्हू. सो इवन आय पूट अ JCB एंड आय क्लीन द होल बीच. बट हे जायना जावपाक हांवें लास्ट टायम कलेक्टराक मेळ्ळो आनी आय हॅड टोल्ड द कलेक्टर दॅट टायम that I will remind him in the month of March or April, if this water hyacinth is not taken from the river हे तरी काडना जायतो त्या पतून सगळे आमचे लोकांक जे आमचे नावेलीसून बेनावलीम नावेलीम ओर्लीम वार्का ओर्लीम कार्मोनासून आसोलनासून बेतूलसून ह्या कितके फिशरमॅनाक त्रास जाता. हे इतले दाट आसता आनी जे नुस्तें मारपाक मेळना ते झाडां बसता. आमचो लोक पावसा टायमार कितें तरी पयशे कोत्ता बिकॉज ऑफ द रांपोणी बंद आसता. सो ताका लागून कलेक्टर रिमाइंड केला यू मेक शुअर दॅट यू टेक एक्शन प्रिकॉशन बिफोर दीस डिझास्टर हॅपन्स अगेन. Please make sure you put that machinery, whatever, and take out all the water hyacinth from the river. And I think that will benefit the farmers, and also it will not affect the tourism also in Kavelosi. साळ न्हंय इतली मेळ्ळी कशी हाचेर सांगलें. सिवरेजीचें उदक न्हंयत सोडिल्ल्यान आमीच जबाबदार आसात. कितें कचरो हाडून उडयतात आनी कोण ताचेर कारवाय करिनात. सरकारान हाचेर गंभीर रावपाक जाय. अधिकाऱ्यांनी तपासणी करून नितळ करपाची गरज उक्तायली. नाजाल्यार भलायकेचो गंभीर प्रश्न उप्रासतलो. पूण आतां आमी जर साळ न्हंय पळयली जाल्यार इतली घाण आसा पूण हेका जबाबदार कोण आनी कितें तुमचें प्लॅन आहा? जबाबदार म्हणटा आमीच. हे इजी फिक्स म्हाका हांव नको हे इतलें कित्याक डिफिकल्ट. काल एक फोटो पळयला आय डोंट नो नावेली शिरवाडे और खारेबान वॉट एवर इट इज इतले गाडे उदक इतले सिवरेजचें उदक एवरी डे इतली वर्सां जालीं न्हंयत सोडटा ओपनली अँड नोबडी इज डुईंग एनीथींग. आनी ते कितें आमच्या जिवाक माल. इट इज डेंजरस. कितलो लोक आमी ते कन्ज्यूम करता नुस्तें रिवर्सालांतले. अँड दीस सिवरेज दीस टॉक्सीक वॉटर एंड्स अप इन द रिवर्साल फ्रॉम द इन द एरेबियन सी. सो हांव कितें म्हणटा हे इतले तर जाता जाल्यार 3 डिपार्टमेंट्स सिवरेज कॉर्पोरेशन तुगेले WRD and pollution control board. They have to work together. Very simple. You cannot expect the sewerage to go all these years and kai करून जायना म्हणून because the health hazard issue. So म्हाका दिसता आमी सगळे responsible including the panchayat, including the department and the government
Together we must solve the issue. म्हापसा कारवालो पेट्रोल पंपा लागसार स्क्रॅप यार्डाक उजो लागलो. हो बेकायदेशीर स्क्रॅप यार्ड प्लास्टीक आनी कागद आशिल्ल्या कारणान हो उजो लागला आसतलो असो अदमास उक्तायलो. उजो पालोवपी दळान 80% वाचोवपाक यश मेळयलें. उजो पालोवपी दळान 2 गॅस सिलिंडर पयलीं काडले. उपरांत बाकीच्या सामानाचो उजो पालोवपाचें काम केलें. कारवालो पेट्रोल पंपा लागसार स्क्रॅप यार्डाक परमिशन कोणी दिलें हाचेर सांगलें की फायराचें परमिशन ना. हाचेर कारवाय जातली अशें अधिकाऱ्यान सांगलें. म्हापसा कंट्रोल रुमान 554 आमकां पेंटींग कंट्रोल रुमांतल्यान कॉल येयले की कारावालो पेट्रोल पंप फायर इन्सिडेंट जालो स्क्रॅप यार्डाक उदक पडटा. इमिडिएटली म्हापसा फायर स्टेशन आमी फर्स्ट वॉटर टँकर टर्न ऑफ केली. इमिडिएटली स्पॉटार आमचे येवन पळयले कारावालो पेट्रोल पंपाच्या फाटल्यान स्क्रॅप यार्ड आहा ताका उदक पडटा. इमिडिएटली आमी फायर फायटींग स्टार्ट केलें आनी सेकेंड आमी म्हापसाच्यान सेकेंड टर्न आउट आपयलो. दोन्ही ते टर्न आउटाक आमी फायर फायटींग स्टार्ट केलें. एज इट इज प्रिकॉशनरी मेजर आमी वता थर्ड वता टर्न आउट आपयलें फ्रॉम कोरोडेड केलें फायर स्टेशन. जशें आमी पॉयंटर केलें ते पयलें स्क्रॅप यार्ड आहा ताका उदक पडटलें मेन एंट्रन्सा कडेन. फायर फायटींग हो करून फायर आहा तो पयलीं कंट्रोलान हाडलो. तेज्या उपरांत आमी कंप्लीट इश्यूम स्टार्ट केलें. तेजे भितर जे स्क्रॅप यार्ड आहा तेजे मिक्स तेजी मटिरियल आसतली प्लास्टीक आसतलें मेटलाचें पेपर्स बी आसतले. मेन म्हणटा 2 नंबर ऑफ LPG सिलिंडर आसतले. इमिडिएटली आमच्या क्यूटीक करून पयलीं सेफली दोन्ही ते सिलिंडर भायर हाडले. कित्याक ते फायरान इनवॉल्व कितें जावन खंय कितें ब्लास्ट जाला आनी कितें फर्दर इश्यूज जाता दोन्ही सिलिंडर आमी भायर काडून फूल फायर आहा तो अंडर कंट्रोल हाडून आमी कंप्लीट एक्सटिंग्विश केलें. हांकां फायर न्हू हांकां फायर परमिशन बी आसा? ना आमी स्क्रॅप यार्डाक फायर परमिशन कितें दिवना. कन्सर्न आहा तें कितें कंप्लेंट ऑथॉरिटी करून घेवचें पडटा. परमिशन स्क्रॅप यार्डाक ना. जो ओनर म्हणटा परमिशन आहा म्हणटात. आतां सुद्दां आमी कितें दिवना म्हापसाच्यान आमी दिवना. जर न्ही कितें कंप्लेंट ऑथॉरिटी घेतला जाल्यार आमी जे डॉक्युमेंट आहा ताका सबमीट कर म्हणटले. दुसरी महत्वाची गोष्ट म्हणल्यार हांगा 50 मिटराच्या अंतरार हांगा पेट्रोल पंप आसा आनी अशा अवस्थेन येदे व्हडले स्क्रॅप यार्ड आसतात आनी परमिशन घेयना. खंय तरी सेफ्टीच्या बाबतींत सेफ्टीच्या बाबतींत तेज्या खातीर कन्सर्न कंप्लेंट ऑथॉरिटी आहा ताका आमी फायर इन्सिडेंटाच्या ते कंप्लीट रिपोर्ट घालतले. तेजी नेसेसरी एक्शन आहा ते कंप्लेंट म्हापसा म्युन्सिपालिटीक घालतले. म्हापसा म्युन्सिपालिटी ताकाय आमी लेटर ते करतले. असो तो इन्सिडेंट कितें जाला एज अ प्रिकॉशनरी मेजर तुमी म्हणटा फ्युचर इन्सिडेंट कितें अवॉयड कितें करपाक जाय कितें प्रिकॉशनरी मेजर आहा कितें फर्दर कितें फोर प्रोटेक्शन आहा आमी रिक्वेस्ट ताका करता तुमी घ्या म्हणटा. सायडीच्यान मेन एंट्रन्स सायडीच्यान म्हणटाना पूण पार्ट कितें नोट करून त्याच्यान क्लेम स्टार्ट करता. टायम ऑफ इन्सिडेंट आमकां इन्फॉर्म केलो 2 ते 3 मिनट भितर आसलेले म्हणून. इमिडिएटली ते कितें भायर सरले हांगा इंजिरी बी अशें काय कितें जावन सिलिंडर ब्लास्ट जावन इमिडिएटली आमी म्हापसा फास्ट कितें टर्न आउट करून आमचे फर्दर कितें लॉस आसलेले ऑलमोस्ट 70 to 80% आमी स्क्रॅप यार्डाचे जे मटेरियल आसलेले आमी हें केलें सेव केलें. आनी फर्दर जो उदक आसलेलो हेजे पेट्रोल पंपा कडेन तो आमी कंटेन करून एक्सटिंग्विश केलो. तो लॉस कितें हांगला तेन्ना ओनरान? स्क्रॅप यार्ड मटेरियल तेणी दिवना. ओनर कोण कितें कळ्ळें? ओनराचें नांव पण मेळना. कोण म्हणटा आपूण हांगा मॅनेज कितें करतालो ते आमकां जोग जावना. ताका आमी सांगलां की डॉक्युमेंट कितें आसा तें आमी सबमीट कितें कर म्हणून फर्दर कितें कोर्स सेक्शन कंप्लेंट ऑथॉरिटी. फोंड्याचे पोटवेंचणुकेचे फाटभुंयेर एक म्हत्वाची बसका जाली. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष अमित पाटकर हांणी दिल्ले म्हायती प्रमाण PCC बसकेत उमेदवाराचेर चर्चा जाली. हे बसकेत केतन भाटीकाराचें नांव एकमतान निवडलें. आतां हें नांव निमाणे मान्यताये खातीर CC कडेन धाडटले. केतन भाटीकाराक आदले काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांचो तेंको आसतलो अशा प्रस्नाचेर पाटकर उलयले. आमी भाजपाक हारोवपाक सगळे भाजपा विरोधी एकठांय येयल्या तेन्ना हे पोटवेंचणुकेत विजय आमचोच जातलो. आतां हें नांव निमाणे मान्यताये खातीर CC कडेन धाडटले. CCचो निमाणो निर्णय जाल्या उपरांत काँग्रेसीचो अधिकृत उमेदवार जाहीर जातलो. आज आमची प्रदेश इलेक्शन कमिटीची मिटींग आशिल्ली. आमचे सगळे प्रदेश इलेक्शन कमिटीचे मेंबर्स, आमचे आदले खासदार, आमचे सिनियर वायस प्रेसिडेंट, आमचो CLP लिडर, आमदार आनी ह्या मिटिंगेक आमकां एक एप्लिकेशन आयलें आनी PEC has decided to recommend one name to our CEC, and now CEC finally will take the call and they will approve it. So we'll wait for our CEC to officially declare the candidate. कोणाचे नाव सध्या? केतन भाटीकाराचे नाव we have recommended. The Pradesh Election Committee has recommended his name, but ultimately आमची CEC जी आसा, the supreme authority, who will approve that name and
then it will be declared. So only one name as of now, or more names? एकूच नाव आम्ही रेकमेंड PEC, everybody was of the opinion आणि we had got one application, so basis that we have recommended the same. सो तुमकां राजेश मेळपाक तेंच्यांनी कोणाल कितें कॉन्टेस्ट करपाक तें मातशें कितें ताणें बायट दिला दिसता मरे. He had come, he had met me, so he said that समज party decides आणि he showed his willingness that केतन भाटीकाराक he has joined us बऱ्या उमेदीन आणि ताका इलेक्शन लडपाची उमेद आसा. सो ही सेड दॅट लेट हिम कॉन्टेस्ट, आय विल सपोर्ट हिम. आय थिंक ही इज ऑलरेडी ब्रीफ द मिडिया ऑल्सो, आय थिंक इन द आफ्टरनून. थोड्या तुमचेच काँग्रेस लिडर्सांनी हें केल्लें की केतन भाटीकारा तो डिफेक्ट करून परतो एका वयतलो बीन म्हणून. सो ते कशें कितें करता समज इलेक्ट जावन येयलो जाल्यार मातशें. आज वी आर फायटींग द BJP आणि म्हाका दिसता फूल आवर एंटायर टीम, आमचे सगळे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह, आमचे फूल ऑर्गनायझेशन यू विल सी ऑन ग्राउंड इन पोंडा. I am telling this that Congress party is winning that Ponda by-election, which will set a narrative for 2027. People of Ponda has decided that Congress is winning there. So we will all, you will see us fighting very strongly against the BJP. पोंडा कार्यकर्ता हॅपी विथ दिस डिसिजन? पोंडा कार्यकर्ता हॅपी? फोंडेचे कार्यकर्ते obviously, no. Recommendation has come from them and it is discussed in the PEC. And same we have recommended to our CEC. Dynamics in Ponda, people have shown interest and given their suggestions. And आमचे desk in charge म्हाका दिसता party president also will announce that this name will now be sent to CEC. In detail, I think now shortly party president will speak, our desk in charge will speak and let you know. It was unanimous. Everyone within the PEC, what is the decision, they will address to me. ही एक आशिल्लें तें म्हणल्यार की ग्रेन अलायन्सचे उलयताले तुमी सद्या, ते फोंड्या बायपोलार जातले काय अजून तिचें डिस्कशन चालू आसा? सो कितें आहा आतां कॅन्डिडेट आमगे फायनल कोण तो पयलीं आवट जाता. आय हॅव टू टेल दॅट टू द अदर पॉलिटिकल पार्टीज. सो डेफिनेटली थ्रू द मिडियम इट गोज फ्रॉम अ पॉलिटिकल फोरम एंड दे विल अड्रेस इट एंड वी विल मेक शुअर try to get all the political parties together. Okay. सांगे पालिकेची खाशेली बसकेत अराजक वातावरण दिसून आयले. फाटले 4 महिने कसलीच बसका जावना असो आरोप करून 7 नगरसेवकांनी बसकेंतल्यान भायर सरले. फाटल्या 4 महिन्यां सावन कसलीच सार्वत्रिक बसका जावना, अर्थसंकल्पीय बसका जावना अशें नगरसेवकांनी सांगले. अशे परिस्थितीत खाशेली बसका आपोवप हो नेमाड आसा असो आरोप तांणी केला. की 3 म्हयने जाले ऑर्डिनरी मिटींग घेवन, काही जण 3 म्हयन्यांची ऑर्डिनरी मिटींग घेवची म्हूण आसता आनी ती मिटींगेक फाटली रेजोल्युशन कितें गायलां तें कन्फर्मेशन जाता 3 म्हयन्यान. म्हज्या वॉर्डान डेव्हलपमेंट कामाचें हांवें ते वॉर्डान ते मिटींगेक घायल्लें ऑर्डिनरी मिटींगेक. हे मिटींगेक घालून कन्फर्मेशनाचे लोक मागून येयले जाल्यार ना कन्फर्मेशन जालें ना म्हूण लोकांक आमगेलें तें डेव्हलपमेंटाचें रेजोल्युशन दिवपाक ती दिना. म्हणटून त्या मुद्दे हांवें ताका 20 दीस पयलीं सांगलें बाय तूं रेजोल्युशन केन्ना घेता, ऑर्डिनरी मिटींग केन्ना घेता, ना बजेटा पयलीं घेता आनी मागीर ती घेता. हें सांगून 20 दीस जाले. टील टुडे तेणें मिटींग घेयली ना. मिटींग घेयली ना म्हणटकूच सडनली काल आमचें लेटर येयलें स्पेशल मिटींग आसा म्हूण. आनी एकू पॉयंट, तो पॉयंट म्हणल्यार बाजाराचो फेस्ताचो टोल टॅक्स. हे मिटींगेचो तेणें मिटींग काडली, स्पेशल मिटींग. मागीर आमी सगळीं कावन्सिलर मिटींगे येयले. मिटींगेक तो डिस्कस जाची न्हू पयलीं आमी विचारलें तुवें ही मिटींग घेवपाक कारण कितें स्पेशल मिटींग जाल्यार हे स्पेशल मिटींगेक हो पॉयंट तूं आमगेल्या बजेट मिटींगे हाड जो टोल टॅक्साचो, आनी जायना जाल्यार ऑर्डिनरी मिटींगे हो पॉयंट हाड आनी तेन्ना आमी डिस्कस करया म्हूण सगलो पॉयंट कितें आसता तो. ती तुम कोण न्हू म्हणपा लागली म्हूण म्हाका. मागीर म्हाका जेन्ना कोण न्हू म्हणटकूच हांवें तें म्हणलें म्हूण तूं कोण न्हू म्हूण आमकां सांगपाक. तूं आमकां सांगपाक कोण आमी बेश्टी लँग्वेज मेळत तशें करून लँग्वेज उलयली ना. तूं कोण न्हू इतो कितें जाल्यार गोड गमला आसा देखून ही स्पेशल मिटींग घेवन हें म्हणल्यार टोल टॅक्सात घेवपाक सोदता जाल्यार तूं सांग्या वयलें लोकांचें बजेट आसा तें सांग्या म्युन्सिपालिटीचें बजेट आसा तें कित्याक टेबलार हाडना, ती कित्याक मिटींग घेयना. सोडून ऑर्डिनरी मिटींग कन्फर्मेशन कित्याक करना. लोकांचे डेव्हलपमेंट वर्काचें कन्फर्मेशन आसतना ह्या मुद्द्याचेर आज डिस्कस जातकूच आमी 7 कावन्सिलर जे आमचे बरोबर आसात तेणी आयज ही मिटींग बॉयकआउट केली
आनी आमी दाखोवन दिलें आमचे भितर एकवट कितें म्हणटा तो. 17 नोव्हेंबराक एक मिटींग जाल्ली मागीर कन्फर्मेशना खातीर 6 फेब्रुवारी एक लेटर केल्लें चेअरपर्सनाक की ते आमगे कन्फर्मेशन जाय म्हणून आनी ते निग्लेक्ट केलें मागीर जे लेटर आहा तेगे निग्लेक्ट केलें ते आनी म्हाका दिसता ते आमगे एक पॉयंट आशिल्ले बिलाचे फूल इयराचे बील आमी मागलेले ते खातीर ते डिले करता म्हाका अशें दिसता कित्या खातीर म्हणल्यार बील जे पास करता विदावट स्टँडींग कमिटी जे इल्लिगल चलता हिंगा स्टँडींग कमिटी कंटिन्यू चलता विदावट इलेक्शन अशें कंटिन्यू चलपा जायना तेयी हांव लेटर केल्ले आहा 2 फाटी तेगेले म्हाका रिप्लाय येवना. म्युन्सिपालिटी हॅज बिकम अ हेडलस चिकन हांव कित्याक म्हणटा प्राय सांगेच्या म्युन्सिपालिटीची स्पेशल मिटींग आसली आनी स्पेशल मिटींगेत पॉयंट आशिल्लो टोल टॅक्साचो. आमच्या वाड्याच्या लोकांचे पॉयंट आमी घेतिल्ले आहा ते कन्फर्मेशनाक घेवपाक जाय. आनी एक म्हयन्या भितर इलेक्शन जातलें तेन्ना आमी इलेक्शनाक वयतले तेन्ना लोकांची कामां पेंडींग आहा. आमी निवडून हाडलेले कावन्सिलर आनी वी आर परफॉर्मिंग कावन्सिलर. तुमी आमच्या तिगायच्या वाड्यार वचून विचारपाक शकता. आमी ह्या म्युन्सिपालिटीन वारंवार अवेलेबल आहा आनी लोकां खातीर आमी दीस रात काम करता. कोणूच म्हणपाना आमी काम करना म्हणून पूण जेन्ना आमी आमच्या लोकांची कामां खातीर झगडटा आनी ऑर्डिनरी मिटींग कार्ड म्हणटा आमकां कन्फर्मेशन आनी रेजोल्युशन जाय म्हणटा ताणें लेटर केल्लें इन रिटर्न म्युन्सिपालिटी मिटींग घे म्हणून ताणें ताका येवन ओरली सांगलेलें आहा. हांवें ग्रुपान आमच्या कावन्सिलाचो ग्रुप आसा तो मेसेज घातल्या टायप करून डियर चेअरपर्सन रेस्पेक्टान सांगलेलें आहा. आनी जेन्ना रेस्पेक्टान सांगून कळना तेन्ना मागीर मिटींगेक तापचें पडटा आनी ही मिटींग आज कॅन्सील जाल्ली आहा. फक्त आमकां 3 जाणां न्ही तांच्या सुद्दां कावन्सिलरांक दिसता की बाबा ही मिटींग कित्याक जायना काय म्हणून. ऑर्डिनरी मिटींग घेवपाक जशी तेणें घेतली ना चेअरपर्सन आपली ताणें जी हांव खबर ना कित्याक मनमानी करता ती पूण चेअरपर्सन कमी उलयता आनी जो सायडीन तो बसला तो आपूण कित्याक जिवाक सजमता तो म्हाका खबर ना. जो पयलींचो वायस चेअरपर्सन आहा तो ताका सांगता घे गो मिटींग आमी चोया खंय घे गो मिटींग हाका आमी घरा बसयला. तो आनी आतां थंड बसपाक जाय तो चड उसळपाक जायना कित्याक ह्या लोकांक संवय जावन गेल्ली आहा. चेअरपर्सन ती तोंड बंद करून घेता पूण हो चड उसळटा. सो चेअरपर्सनान जेन्ना ताका म्हटलें तुमी आपल्याक लागना तेन्ना ते उतर ताणें ताका म्हटलें तूंय आमकां लागना सो तूं आमकां लागना अशें हें उतर जावं अरे तूं वच गो म्हटलें म्हणून तें कितें अशीच अनपार्लमेंटरी लँग्वेज जायना. आमी कोणाक गाळयो मारल्यो ना. हांगा ह्या कावन्सिलरांनी बायल मनशे कावन्सिलरांक बुरश्यो गाळयो मारलेल्यो आहा. हें आमी न्ही स्वता तांच्या कावन्सिलरांनी सांगलेलें आहा. सो हांव मागता चीफ ऑफिसरा लागीं तुवें एक्शन घेवपाची गरज आहा. चीफ ऑफिसर शूड एक्ट व्हेरी नॉर्मल वे आनी तो एक्ट जाला ताणें मिटींग कॅन्सील केल्या ताका देव बरें करूं म्हणटा पूण आमी जे कावन्सिलर हिंगा इलिगल कितें जाता ताजेर असोच निशेध मारता. आयची बसका आपयल्ली ती सोप्याचे टेंडर काडपा विशयी. मार्चा पयलीं हे टेंडर काडपाक जाय पूण ही बसका जालीच ना. दुसरे अर्थसंकल्प ह्या विशयाचेर बसका घेवपाची आसा अशें पालिका अध्यक्ष सतीक्षा गडकर हांणी सांगलें. स्पेशल मिटींग आशिल्ली ते कारण म्हळ्यार सोप्याचें सोपो मागीर मार्च 31 पयलीं आमकां तें टेंडर काडपाक जाय आशिल्लो पेपरार घालपाक म्हूण आयज सांजचो येवन बोवाळ जालो की थोडे कावन्सिलर म्हणपाक लागले की तुमी ही मिटींग पयलीं कशी काडली पयलीं बजट मिटींग काडपाक जाय आशिल्ली. पूण हांवें जेन्ना आतां लास्ट इयराचें हें काडून पयलें जाल्यार पयल्यार बजट सोपो हेजी मिटींग पयलीं जाल्ली आसा आनी बजट ही मिटींग आसा ती मार्चान जाल्ली आशिल्ली. पूण तांच्यांनी तांकां कसलो राग आशिल्लो कितें खबर ना. तांच्यांनी येवन एकदम बोवाळ केलो एकामेकाचेर हें केलें कोणी कोणाचें खाल्लां म्हणलें सगळे भितर फ्रॉड आसा म्हणलें म्हणून मिटींग घेतल्या. आतां कितें फ्रॉड आसा तेंच्यान दाखोवचें न्हू प्रूफ करचें कोणी कितें खाल्लां तें हाजी ह्या पॉयंटार जर कितें फ्रॉड आसा टोल टॅक्साच्या सोप्याच्या तेंच्यान प्रूफ करचें कोणी कितें खाल्लां खंयच्यान तें पळोवया मागीर. मिटींग आयची जालीच ना तेन्ना इश्यू कांयच ना तांकां तें बोवाळ करपा आशिल्लो तेंच्यांनी केलो आनी ती गेली उतर. सो आतां मुखार बी कितें जातली मिटींग आतां पळोवया उलोवपा जाय डिस्कशन. आतां एक आमकां बजट मिटींग एक काडची पडटलीच. सो आनी ऑर्डिनरी मिटींग कितें ऑर्डिनरी मिटींग आयज हें घातल्या हांवें मेसेज घातल्या कितें कन्फर्मेशन बी लास्ट टायमाची थोडी आशिल्ली ती कन्फर्मेशन सगळ्यांक दिवपा जाय. त्या कन्फर्मेशन आमकां काम करपाक मेळना न्ही रेजोल्युशन जाय न्ही. मये गांवकार वाड्यार त्रिवेणी म्हामल हांणी ऑयस्टर मशरूमाची लागवड सुरू केल्या. ह्या बद्दल म्हायती दितना सांगलें सुमार 1.5 वर्सां पयलीं बिहारच्या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद विद्यापीठान पेडणे एका उच्च माध्यमीक शाळेत ऑयस्टर मशरूम लागवडीचेर कार्यशाळा आयोजीत केल्ली. त्या वेळार हो वेवसाय सुरू करपाचें थारायल्लें. हे कार्यशाळे वरवीं गोंयच्या 22 भाग घेवप्यांक वेंचून काडले आनी बिहारच्या ह्या प्रशिक्षणाचो सगळो खर्च बिहारचो आदलो राज्यपाल श्री राजेंद्र आर्लेकर हांणी घेतलो. प्रशिक्षण पुराय जातकूच त्रिवेणी म्हामलान आपलो घोव सतीश म्हामल हांच्या आदारान हो वेवसाय सुरू केला. सध्या हो वेवसाय ल्हान प्रमाणांत आसा पूण फुडाराक ताचो विस्तार करपाचो हेत आसा. बाजारांत ऑयस्टर मशरूमाची चड मागणी आशिल्ल्यान बेकार तरणाट्यांक ह्या क्षेत्राचेर लक्ष केंद्रीत केल्यार
व्हड फायदो जावंक शकता अशें मामल हांणी सांगलें. आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली हे बेंडाळे हायर सेकंडरी स्कुलांचो. सो थंयसून कितें तुमकां जर कितें करपाचें आहा फुडें करपाचें आहा जाल्यार तुमी हे प्रशिक्षण आमी BR हांगा पुसा युनिवर्सिटीनसून आमकां ऑफर येयला की 15 जाणां तुमी येवपाची म्हणून शिकपाक. सो आल्लेकर सर आहा आमचो, त्यांनी आमकां सांगले तुमचो सगळो खर्च आपूण कितें तो हें करता, तुमी फक्त शिकपाक येया म्हणून आमी 22 मेंबर्स गेल्ले. थंय आमकां फूल म्हणजे तण कशें उकडा, तेची बिया कशी तयार करप आनी कितले टेम्परेचर तांकां मेंटेन दवरूंक जाय, रुमान कितली ह्युमिडिटी जाय, ते सगळें प्रशिक्षण आमी BR पुसा युनिवर्सिटीसून आमी घेतला. आनी आमी शिकून 20 दिसाच्या हेतूसून डेसून आमी शिकून येयला. आनी मागीर हांगा गोंयान आमी फर्स्ट बॅच घातली. तिचो रिजल्ट इतलो बरो येयलो की आमी कितें तरी शिकला पळय तेचें आमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें म्हणून. प्रोसेस कसो कितें आसा, कितें करता तुमी पयलीं स्टार्टींग कितें करता? पयलीं तुमकां सांगता ऑस्टर मशरुमाचो. तेका तण लागता, नातर गव्हाचे तुमी स्ट्रॉ घेवं शकता. इवन आमी कात्याचेरूय हे करूं शकता. म्हणजे आमच्या गोंयान हांगासर कातो मेळटा न्हू, सो आमी कात्याचेरूय यूज करूं शकता. पण आमच्या तणाचो यूज बेस्ट जाता कित्याक ते आमी हरशीं म्हणून ते हे उडयतली. सो आमी तेचे एनवायरमेंटाकूय एक हेल्प करूं शकता. ते तण घेवन आमी ती पयलीं 65% आमी उकडाप ते बॉयलिंग करप. बॉयलिंग केल्या उपरांत मातशें 2 वरां तांकां न्हिवपाक ते रावप. मागीर तेची लेयरींग मेथड आमी जी दाखयल्या पळय ती लेयरींग मेथड आमी करता. आनी 20 डेज लागता तेका प्रोसेस जा. फूल बॅग आमची जर व्हायट जाय तेका मायसोलियम म्हणटात. मागीर 20 दिसांनी तेंची फ्रुटींग येवपाक स्टार्ट जाता. 1 मंथ आमकां मेळटा, पण फूल प्रोसेस मागीर परत करूची पडटा. पूण आतां तुमी जे तण म्हणटा किंवा कातो वो अवेलेबल जाता तुमकां? म्हणजे आमी शेतकाऱ्यांक अप्रोच केला. शेतकरी आमकां हरशीं म्हणून ते म्हणटात कितें आमी जाळून उडयतलो, सो तुमी यूज करतात ते बेस्ट म्हणटा. आमी म्हाज्या मिस्टराच्याच फ्रेंडान आमकां हे केला की फूल तण आमी आपूण तुका दिता वर्साच्या वर्सा. आनी आतां हे शिकून येयल्या उपरांत आमी अशे 4-5 बॅग हे बॅची घातले आनी लोकांक फ्री सर्व केले. आनी तांकां इम्पॉर्टन्स सांगले. हांगासर आमी लोकांक हाडले आनी जो बरो शिकयणारो ह्यो ऑस्टर मशरूमाचे तेचे व्हडले फार्म आहा पळय ताका आपयलो आनी ताका सांगलें कितें ताका फूल म्हायती दी म्हणून. तेणी सांगलें जो कॅन्सर आमकां आतां आमच्या हेतूंत चड वाडल्या न्हू, सो विकासून जर हे 3 फावटी कंज्यूम करी जाल्यार ती रेंज तुजी कमी जावं शकता. फुल्ली क्युअर जायना पण क्युअर जावपाची हे पावर हेतूंत आहा. आनी कोण वेट लूज करूंक सोदता सो हे लूज करपाक सुद्दां बेस्ट आहा. हे टोटली ऑर्गेनिक तुमी करता? टोटली फुल्ली ऑर्गेनिक करता. तण घेता, 2 वरां भिजोवचें पडटा, मागीर ते उकडून प्रोसेस करप आनी मागीर तेची फुल्ली लेयरींग मेथड ती फुल्ली करप. JCI पणजीन उत्तर गोंयच्या थिवीच्या श्री सातेरी महामाया राष्ट्रोळी हनुमान देवळात 14 मार्चाक अबोली सप्ताह 2026 हे यशस्वीपणान घडोवन हाडले. ह्या कार्यक्रमात वेगवेगळ्या रोमांचक सर्तींनी आनी सांस्कृतीक कार्यावळींतल्यान बायलांनी सृजनशीलता, प्रतिभा आनी उमेद मनयली. ह्या कार्यक्रमात रांदपाची सर्त, पारंपारीक शो आनी खरप तयार करपाची सर्त आशिल्ली, जातूंत समाजांतल्या बायलांक उमेदीन वांटो घेतलो. ह्या कार्यावळींत बायलांक आपली पाककलेची कुशळटाय, पारंपारीक हस्तकला आनी सांस्कृतीक सोबीतकाय दाखोवपाक एक रोमांचक आनी उत्सवाची माची मेळ्ळी, अशें JMC सृष्टी नागवेकर JCI पणजीचे अध्यक्ष हांणी सांगलें. आज आमी हांगा थिवी वॉलवण्यान वुमन्स डे प्रोग्राम आयोजीत केल्लो. आबोली वीक 2026 सेलिब्रेट केल्ले. 14 मार्च आज
आनी आमी चिंतून आशिल्ले की आमकां इतलो बरो प्रतिसाद मेळटलो फॉर कुकींग कॉम्पिटिशन, ट्रेडिशनल फॅशन शो आनी फाती मेकींग कॉम्पिटिशन. भरभरून बायलांनी येवन हांगा पार्टिसिपेट केले. हांगा ह्या गांवान असो हो फर्स्ट टायम असो एक प्रोग्राम जाला आनी ताका लागून आमकां इतलो प्रतिसाद मेळ्ळो. So it was a very successful event and I thank the entire team of JCI Panji ज्यांनी हो घडवून हाडलो आनी आज हो हांगा सक्सेसफूल ग्रँड इव्हेंट जालो. JCI इंडिया नॅशनल ट्रेनर आणि पिळगांव पंचायतीची सरपंच शर्मिला वालावलकर हांणी मुखेल सोयरी म्हणून कार्यावळीची सोबीतकाय केली आणि पट्टी तयार करपाचे सर्ती खातीर परीक्षक म्हणून काम केले. इंटरनॅशनल वुमन्स डेच्या निमतान JCI पणजेन एक सुंदर कार्यावळ घडोवन हाडली, आबोली वीक. या कार्यावळीच्या वेळार वेगवेगळ्या स्पर्धा घडोवन हाडले. पाककला स्पर्धा, फाती मेकिंग कॉम्पिटिशन आणि ब्युटी पेजंट आनी ह्या स्पर्धेक तांकां खूब प्रतिसाद मेळ्ळो. बायलांचो खूब प्रतिसाद आसलो आनी अशे जे बायलांक प्रमोट करता आनी वेगवेगळे कार्यक्रम करून हाडटा. जो सदांचो रुटीन आमचो शेड्यूल आसता तेतूंतसून एक खंयचें तरी एंटरटेनमेंट जे आमकां मेळटा, तेतून एक रिलॅक्सेशन आनी आपली जी कला आसा ती सादर करपाक बायलांक मेळटा. तशेंच हांगासरल्या गांवच्या बायलांचो एक पंगड आसा, फुगडी, सुंदर फुगडी सादर केली तांच्यांनी आनी एक कार्यावळ खूब सुंदर प्रमाणे जालो. अशेंच JCI पणजेन वेगवेगळे प्रोग्राम घडोवचे बायलांक लागून आनी गांवांतल्या बायलांक ही एक संदी दिवची माचयेर येवन आपले गूण किंवा कला सादर करपाची. देव बरें करूं JCI पणजे. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावत प्रायम.